प्रेस भयणी आनी भावां, आज 24 जून 2026 आनी आमचे सगळे आज रेवल्युशनरी भाव तशी आमची भयण आसा आनी हांगा आमचे मदें प्रशांत पागी हूज अ फाउंडर मेंबर, विशाल देसाई also as a founder member. There is Aditya Desai who cannot come today. He is a founder member. मागी प्रेमानंद भाऊ आमचो मडकय कॉन्स्टिट्युएंसीचो, मनीला शिरोडकर फ्रॉम शिरोडा कॉन्स्टिट्युएंसी, सॅम नायक संजन इज फ्रॉम काणकोण कॉन्स्टिट्युएंसी, डेगली फेर्नांडीस फ्रॉम वेली कॉन्स्टिट्युएंसी एंड राहुल फ्रॉम शिरोडा कॉन्स्टिट्युएंसी. सो आयची ही प्रेस घेवपाचें मुद्दो म्हणल्यार आमी सगळे रेवल्युशनरी गोवन आमी आज एकठांय जाल्या तुमच्या माध्यमांतल्यान आनी सगळे गोंयकारांक हे इम्पॉर्टंट प्रेस दिवपाक की ऑन 16 जून एक प्रेस नोटीस आउट जालो. हांव म्हज्या कामाक आसलो, म्हाका एक फोन येयलो म्हज्या फ्रेंडांतल्यान आनी तेणें म्हाका सांगलें की देर इज अ नोटीस आउट, मातशें मिडियाचेर पळय. आनी त्या नोटिसांत हे जे सगळे आमी आज आसा ते नोटिसांत ते मेन्शन आसले आनी ते नोटीस चोडूंक आमकां पयलो एक शॉक धोकलो. म्हणजे हें कितें? हांव मेल्विन डिसिल्वा, हांव बेनावलीचो कॉन्स्टिट्युएंसी प्रेसिडेंट आनी हांव हे रेवल्युशनरी गोवन्सांक जॉयन जाल्लो आफ्टर द पोगो रॅली जी बेनावली जाल्ली. म्हणजे आय वॉज इन कनेक्टेड बट नॉट ऑफिशियली. आनी तेंची जी आयडियोलॉजी आसली ही रेवल्युशनरी गोवन्स पार्टी ही गोंयकारां पासत गोंयकारांक हक दिवपाक, गोंयकारांक न्याय दिवपाक आनी गोंयकारांचे इश्यू मांडपाक जे नॅशनल पार्टी खंय तरी फेल जाल्ले आमच्या गोंयांत. ताका लागून आमी तशेंच म्हजे जायते वांगडी म्हजे बराबर आसले ते आमी उलोवपाक लागले हो एक न्यू मुवमेंट चालू आसा, आमी हे रेवल्युशनरी गोवन्साक जॉयन जावपाक जाय कित्याक ही गोंयकारांची पार्टी. खंय तर आमी फाटीं उरताले ते मुखार व्हरप. आमकां हें बरें दिसलें की एक पार्टी खंय तर उबी जाता ताका सपोर्ट करूंक आनी तिजी आयडियोलॉजी पासून बरी आसली. पूण जो नोटीस हो जो मिडियाचेर आउट जाल्लो आनी तितून आमचे सगळ्यांची नांवां आसली आमकां पळोवन धोको दिसलो. आमी एकमेकाक कॉन्टेक्ट केलें. सो आमकां एक शॉक दॅट ऑल द पीपल आर बीन रिमूव्ड. सो हें कशें जावपाक शकता? How this process can be go on? Ata Revolutionary Goans Party is not an ordinary party. It's a third largest regional party in Goa. Ani tiche registration asa with the ECI, with the People Representation Act. Ani tiche zaite bylaws asa ani partyचे constitution asa. So आमी पळोवन हे मातशें म्हाका खूब वायट दिसलें कित्याक हांवें जायते इनिशिएटीव घेतला, जायतो लोक थ्रू रेवल्युशनरी गोवन्स आनी तशेंच आमकां ओळखताले कित्याक आमी ग्रामसभा इश्यू घेताले आनी तशें जायते इश्यू घेयले आमी. आनी पार्टीन जेन्ना कसलेंय डिसिजन घेतलां आमी सदां पार्टी वांगडा रावले आनी सदांच सपोर्ट केला. सो हांव आज हे प्रेसांतल्यान तुमकां एड्रेस करूंक सोदतां सगळे गोंयकारांक की जो नोटीस जो व्हायरल जातालो ऑन ऑल 10 इट इज इल्लीगल. So we are terming that notice illegal. कित्याक खंयचें ऑर्गनायजेशन जावं आमकां कितें डिसिप्लिनरी एक्शन बी घेवपाक जाय जाल्यार they should have sent a show cause notice. They should have asked us to file our reply in written. आतां ते म्हणटा डिसिप्लिनरी कमिटी बसयली आनी CEC कमिटी बसयली तेणी, पूण आमचे कडेन कांय कम्युनिकेशन जावंक ना. आमकां कसले नोटीस दिवंक ना, आमकां कितेंय ईमेल येवंक ना. So we are telling the press and the entire Goans in Goa and abroad that this notice is illegal. आणि हे नोटीस इल्लीगल म्हणून आमी म्हणटा बिकॉज द नॅचरल प्रोसेस ऑफ जस्टीस वॉज नॉट फॉलोड. आमकां खंय तरी कांयच दिवंक ना. जी CEC सेंट्रल तेंगे बॉडी आसा जी CEC म्हणटा कावन्सील, एक्झिक्युटीव कावन्सील, तेणी खंय डिसिप्लिनरी कमिटी बसयली आनी तेणी तें डायरेक्ट डिसिजन घेतलें आनी तें प्रेसाक आउट केलें. खंयचो मेथड यूज करूंक ना. आमी जे रेवल्युशनरी जे काम करताले, इतले वर्सां काम करताले, पार्टी कडल्यान इतले कनेक्टेड आसलोले. सो मातशें पूण एक सुद्दां तेणी चिंतूंक ना बाबा हेका आपोवन हाडचे, तेंचे कडेन उलोवचे, तेंचे कडेन आपले विचार मांडचे, आमचे मतें कितें चलता. बिकॉज सम ऑफ देम आर फाउंडर मेंबर्स, 3 of them are founder members. Most of them have contested the assembly election in 2022. Manila also contested the ZP election.
आनी आमचे प्रायमरी मेंबर आनी आख्खो गोंयचो लोक आमकां खंय ना खंय तरी वळखता एज अ फेस ऑफ आरजी. So we condemn this press note of theirs, and we have spoken with all of us, and we have sent them a notice. काल आमी तांकां notice धाडल्या. So we are waiting for their reply. What they will reply on that notice, and furthermore we will act upon. आता जे भाशेन पयले पासून आमी चोयलां की CEC जी बॉडी आसा ती आमचे ऑनरेबल MLA विरेश बोरकाराक शो कॉज नोटीस काडला. But in our case, they failed. एक क्वेश्चन एक उबो जाता कि how this CEC is operating, because at the present moment there is no president. Revolutionary Governance Party's president Bob Manoj Paraban resignation dila. There is no president. Now, असली serious decisions party attach असलोले इतले भुरगे जे इतले टाइम भर काम करून पार्टी वयर उबारल्या, तुम्ही कशे डिसिजन घेतले विदाउट द प्रेसिडेंट, आणि कशे तुम्ही अपॉइंट केले, आणि विदाउट एनी शो कॉज नोटीस and without any communication. This is a big question mark. If you are working in any company, there are company laws, they have their laws, you have to hear the other side. कोर्टान पासून गेल जाल्यार कोर्ट कोण क्रिमिनल पासून आसत जाल्यार ताका ऑपॉर्च्युनिटी दिता टू पुट देअर व्यू पॉइंट्स. कोर्ट डज नॉट से that baba this is wrong, you are out, you have been condemned, put in jail. No, court gives you the opportunity, and Revolutionary Governance Party is recognized with the Election Commission of India, is abiding with the Constitution of India, and they have not given us any opportunity to explain ourselves. त्यांचे भितर कितें जालें, कोण बसलो, कसले डिसिजन जाले, आमकां कांयच पडोंक ना. आतां एक क्वेश्चन येता, हे CEC फक्त जे आमी फाटी पासून चोयता की जायते मेंबरांक तेणी डिसमीस केल्या. रमाकांत म्हणलो सांकवाळचो, मे बी ही इज नॉट एक्सप्रेसिव, बट आज हांव मिडियाक सांगता ताकाय पासून एसो एक पब्लीक नोटीस काडून आउट केलो that he is not related to the RG, and he was working with the RG. Then Saini Gomes from Naveli, who was fighting for his ward, his village, ताकाय तशेंच करून तेणे जायते कॉन्ट्रिब्युशन दिलां. मे बी बिकॉज देर वॉज नो ऑफिशियल एज अ मेंबर तेणें काम केलां, ताकाय तेणी आउट केलो. सो हें कित्याक जाता? Why every time in the CEC there is only decision of taking out of members? Why the CEC agenda or the CEC members never bring agenda within their meeting that in South Goa for 2 years Mr. Rupert Pereira was a district president. After MP election 2 वर्सां जाली, एकूय मीटिंग गेली ना in South Goa. सगळो लोक म्हणटालो आफ्टर रुपर्ट कंटेस्टिंग द MP elections तो खंय गेलो, मातशे ब्रेक पासून गेले जाल्यार वी कुड अंडरस्टँड टू कम आउट. But still there was no meeting conducted, as Ajay Kolkar have told in the media की आमचे सावथाक खंय प्रेसिडेंट आसा, पण तो प्रेसिडेंट एक्टिव आहा ना, ते आमकां केन्ना तेणी आफ्टर MP इलेक्शन मिटिंगे पासून आपयले ना. मागीर कुशावती डिस्ट्रिक्ट फॉर्म जाली. Why the CEC members of the Revolutionary Governance do not bring the agenda in their meeting and discuss बाबा कुशावती एक कमिटी काडूंक जाय, because it is from a new district. मागीर the biggest strength of Revolutionary Governance Party was the Gram Sabhas. After MP election सगळे एक 2 दीस जाले, ग्राम सभा एक्टिव्ह जाल ना. आख्या लोकांक, गोंयच्या लोकांक खबर आसा, तशेंच मिडियाक खबर आसा, रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे सामान्य भुरगे गांवां वचून ग्राम सभा एक्टिवली पार्टिसिपेट करताले, आपले क्वेश्चन रेज करताले, आपले गांवा पासून फायट करताले. दॅट वॉज द आयडियोलॉजी ऑफ आरजी. ताकाच लागून आमी आरजी जॉइन जाल्ले. सो ही ग्राम सभा रिवायव करूंक ते agenda they discuss करनाय. So why they are not discussing that agenda in the meeting? Suddenly we had a message to stop making videos and stop taking issues. आमकांय सांगूंक लागले इश्यू घेयनाका. आतां कित्याक लागून घेयनाका? कोणे हे डिसिजन घेयले, खंयचे CECन घेयले, आनी ती CECन डिसिजन घेयले जाल्यार आमच्या डिस्ट्रिक्ट लेवलार आमकां कन्वे कित्याक करूंक ना? So we could tell our members within our constituency level. Okay. Why CEC members are not talking about the strengthening of the municipalities? Municipality, I mean, all are active in village level, but municipality आमगे तितूले दिसना. आहा vote share, but मुखार बसोवपाक, regionalism वाडोवपाक, why they are not talking on municipality? Okay. The third largest party, Revolutionary Governance, at the present moment their website is shut down. Why it is shut down?
जायते लोक म्हणतात त्याचे अकाउंट्साची डिस्क्रिपन्सी आसा. मनोज परब पासून लास्ट टाइम म्हणटालो इन द प्रेस दॅट ऑल द अकाउंट्स विल बी शोन इन द वेबसाइट, बट वाय स्टील टुडे द वेबसाइट इज डाउन? Why is there never new RG members are inducted? कितले political party आप आदमी तुम्ही चयला असले कितले सोडून वयता आणि ते new induction करता? Why this CEC member are not bringing the agenda in their meeting? बाबा new members party join जायना, induction जायना openly. कित्याक लागून join जायना आमगे revolutionary गोवन्साक गो? ही regional party नो. The very important today issue Goa is burning of the Karapur issue and the 39A. 39A चे मुखार वचपाचे डिसिजन सीईसी कित्याक जायना? जे भाशेन आमी आतां फाटले 2 म्हयने चयला फॉर 2 months from starting from May, all this Facebook war is going on within the party members. Why you have to come on the Facebook? Why cannot be this discussed in the party? म्हणजे across the tables. लोक आमकडे विचारतात. मनोज परबान जायते पोस्ट आउट केले तुम्ही चयला आसतले. Why कित्याक केले? What was the reason? हे सगळे 39A चो इश्यू मुखार व्हरपाचो गोंयाक लागून, गोंयचे एनवायरमेंट सांबाळपाक, गोंयचे जागे जे कन्वर्ट जाता, दिल्ली लॉबी जी भितर येता, एवरीबडी वॉन्ट्स टू कम इन गोवा अँड सेटल इन गोवा. पण गोंयकाराक अजून एक कायदो पासो सोडलो ना. हे सगळे डिस्कशन सीईसी कित्याक येना? कित्याक एवरी टाइम एका शोकॉज काड? आता काल विपिन आमचो भाव फ्रॉम सावंडे ही रिजाइन फ्रॉम द पार्टी बिकॉज ही फील दॅट इज समथिंग इज गोईंग विच इज नॉट करेक्ट. ते रिझन कित्याक दिवपा पडले? तेका शोकॉज धाडलो. कित्याक लागून धाडलो? वाय नॉट कमिंग टुगेदर इन बिल्डिंग अप? सदांच कित्याक भायर काडपाचे, तेका बोटां दाखोवपाचें, हें कित्याक चल्लां? सो दीज आर ऑल क्वेश्चन्स विच आर कमिंग इन आवर माइंड्स ऑल्सो अँड द पीपल आर ऑल्सो टेलिंग अस. आमी जेन्ना भायर वयले हें कित्याक चलना रे बाबा? सो माय सायड हांव हें तुमच्या मुखार दवरला दॅट we have sent them a legal notice. I just mentioned this CEC because every time the other things are going on. हे सगळे डिस्कस जायना. पण म्हज्या माध्यमांतल्यान म्हणजे आमचे सगळ्यांचे तुमकां सांगूंक सोदता, वी हॅव सेंड देम अ नोटीस टू एक्सप्लेन इन डिटेल. देर आर 13 points in the notice. They should come out and tell the media also, and please media हांव तुमचे कडेन मागता तेंचे कडेन विचारचें without giving them a show cause notice, without asking them their right to reply to your show cause notice. They have deprived our rights in the political party, which is not just an ordinary party, it's a big organization. And if they do not reply, or if they fail, we will take this matter before the Election Commission of India in New Delhi or any other court forum which are there in state of Goa or state of country of India. Thank you. नोटिसान कितें आहा? तुमी लीगल नोटीस धाडले? नोटिसान कितें आहा? Let us finish. आता आमचे जे कोण मेंबर एक्सपेल केला पळय, एक्सपेल नोटीस कोणाक सर्व केला ते सगळे आपापल्याले 2 उतरां सांगले. फर्स्ट ऑफ ऑल सांगपाचें म्हणल्यार हो जो आमकां एक्सपेल केला म्हणून पळय पळय तो एक रुमर्स फेसबुकाचेर आउट केला. ऑफिशियली आमकां नोटीस मेल कांय ना. इट वॉज जस्ट एक म्हाका जर दिसता की हे जे पयलीं प्रँक करता पळय तशें ते प्रँकच करता आनी आमी डिनाय करता की तेणें आमकां हो टर्मिनेट केला अशें म्हणून. कित्याक आमकां कांयच ना. कित्याक एक ऑर्गनायजेशन एक पार्टी जेन्ना चलयता तेका एक बाबा लॉ आसता. बाबा तूं येयलो तुमची कमिटी आसा, सीईसी आसा, डिस्ट्रिब्युटरी कमिटी आसा, थंय आमकां तुमी आपोवपा जाय बाबा आमी अशें अशें केलां, एंटी पार्टी एक्टिविटी केला जाल्यार ती कित्याक एंटी पार्टी एक्टिविटी केला, कितें केलां हें आसपा जाय. काल एक रेजिग्नेशन दिलां पळय 25 तारखेक विपिनान, तेणें 25 हें दिल्लें न्हू, ताका नोटीस दिल्ली, तेणें ताजो रिप्लाय दिल्लो पण ताका आज म्हणल्यार ताजो रिप्लाय येयलो ना. सो तो रावलो तसो. सो ह्यो ज्यो रुमर्स जे फेसबुकाचेर आउट करता पळय की अशें एक आमकां मनाक येता की हे फक्त फेसबुकाचेर सोशल मिडियाचेरूच येयल्ले, नॉट एक्चुअली ऑन ग्रावंडार कितें काम करपाक येयल्ले अशें तर खूब डावट दिसता. तेतूंत भितर हें सगळें जावपाचें जेन्ना आमी ह्या पिक्चरान येयले पळय तेन्ना आमकां एक ऑब्जर्वेशन जालें की हो सगळ्यांचो मेन इफेक्ट आफ्टर 39A. आमच्या रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो एकुलतो एक आमदार जो एक स्टँड घेवन 39A प्रोटेस्टाक देंवलो आनी सगळ्या लोकांक खबर आसा, गोंयभरांतल्यान सगळे लोक येयले. एक आमदार देंवलो तेजे बरोबर सगळे लोक येयले. हो गोंयकाराचो मुवमेंट, कित्याक सगळ्यांक खबर आसलें बाबा गोंयांत 39A प्रोटेस्ट हो सगळ्याक हे जागे कन्वर्ट करतले, आमचें डिस्ट्रक्शन करतले. सो आमदारान हो आमचो एक स्टँड घेतलो थंय आनी थंय तो मुखार रावलो. आमी तेन्ना येताले, आमी तेन्ना तुका प्रोटेस्टाक ताका येताले, पळयताले, हेल्प करताले. सो तेज्या फाटल्यान एक रुमर्स
जॉईनिंग जावपाक लागले की आमच्याय एक फेक आयडीचे पोस्ट त्यांचे कित्याक ते फेक आयडी दे आर मास्टरींग फेक आयडी ते आनी आपली स्वता हेजे काय करना फेक आयडीचेर तेमी आउट केले की आमी खंय आमी 18 तर हें केल्लो हांगा ते दिसाक आमकां पयलींच आउट केले की आमी काँग्रेसाक जॉईन जाता म्हणून सो ते तेंचे फेल गेले आनी अश्यो कितल्योश्योच रुमर्स तेणे किरेश बोरकाराचेर आमदाराचेर घातल्यो की आनी खंयचो तो एक इश्यू काडलो बाकीचे तेका डिफेम करपाक ते फाटीं रावले ना आनी एक अशें नोटींग मदीं आमकां नोट जालें की बाबा सपोज लोक आतां विरेशाक एक आमदार म्हणटा तेका एक रिस्पेक्ट करता आनी तेका एक आपयता तेका नोटीसीस धाडप तेका सांगप की तूं बाबा वचनाका तेका एक खंयचे देवळान जावं नाल्यार खंयचे चर्चीन जावं जेन्ना फंक्शन आसता तेन्ना आपयता तेन्ना तुमी तेका सांगप की तें वचनाका सो टोटली तेका एक ओडून प्रेशरायज करप बाबा तूं वचनाका सो हेतून भितर एक आमकां दिसता की बाबा हे खंयच्यान ना खंयच्यान एकूच तो एक आमदाराक हे प्रॉब्लम करपाक हेंचे हे सगळे कारस्थान चलताले अशें आज जाल्यार आमकां दिसता जेन्ना आमी लोकां फुडें वयताले आमी एक मुवमेंट हो स्टार्ट केल्लो पयलीं कशें लोकां फुडें गेल्ले कशें आमी वयताले तें आमकां खबर आसा आमी पयलीं साकून 17 साकून 18 साकून जेन्ना एनजीओज आसलो तेन्नाय काम करताले आनी आमकां दिसलें की बाबा आतां एक ऑप्शन गोंयाक रेव्होल्युशनरी गोवन्स जे गोंयकारा खातीर काम करतले आमी बील हाडलें बील जेन्ना हाडलें तेन्ना आमी एक लोकां फुडें आमचे केपें कॉन्स्टिट्युएन्सी कितलेशे लोक आसले जे भुरगे आमकां भोंवताले आमी मुवमेंट केल्लो सो आयज हो जे सगळे जर नॅरेटिव्स पळयले आमी जर हेंचे जे आमकां जर ऑफिशियली तेंका कांय ना आमकां आपूण तेंचे कडेन केन्ना विचारलें ना सो आमी एक डिनाय करता हें टर्मिनेशन आनी आमी वी आर देर इन रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आनी त्याच बरोबर सगळ्या लोकांकय सांगता जे रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हणून आसा तुमी बेश्टेच रिजायन दिनाका जशें जाता आमी मुखार या आनी गोंयकारां खातीर आमी मुखार वयतले थँक्यू हे आता तुम्ही झाले नोटीस धाडली म्हणून आणि तुमकां नोटीस येयल्ली तेंची ना आमकां नोटीस येतली ना आता तेणी सांगले की आमकां रिजायन हे काढले म्हणून No, we have asked the explanation. एक्सप्लेनेशन See, if you go before the ECI or if you any authority, तुम्ही आता सांगले तुमकां 8 जाणांक काढले म्हणून तुमकां आयकूंक येना ते कशे काढले तुमकां that is what no when the poster came on the social media. सोशल मिडियाचेर हेजेर तुम्ही आता No, they have given their say. No, that is so that is why प्रेस नोट येयली पूण तुमकां पर्सनली personal email. No, so that is for that note and thanks Mola in the beginning. You're confused now, no? Okay. So that is explaining something over there. So there we have asked their clarification. एज अ मेंबर म्हणून तुमकां कितें पर्सनली लेटरां येयल्या No. मेल येयला No. काय येवना आता तुम्ही काय येयनासतना तुम्ही आता तांकां रिप्लाय करतले Because the name is there, no, it's highlighting on social media. We have to take a त्याच्या stand. खातीर तुम्ही ती कमिटी आसा तुमचे जो प्रेसिडेंट ना सेक्रेटरी आसा किंवा तेंच्या कडेन तुमी उलोवंक ना की बाबा आमची नांवां कित्याक येयल्या अशें हें What you are saying is correct, but also if you see a legal aspect of that before the ECI, these are the steps we have to take. समजलं न्हू तूं सांगता तें सारकें आहा but that is also a part of it because tomorrow ECI will ask us no what you have done. ना पूण तुम्ही That has to be go तेंच्या कडेन उलोवपाक जाय आसलें that has to be go recorded because they तेंगे उलयता तेंका चोयला न्हू थोडेशे आहले गद्दार ते मोठाय न्हू सो ते आमकां ते सारके फॉर्मेटान घालूंक जाय. That is the actual procedure which is going ahead. Anybody want? Continue. नमस्कार हांव मनिला शिरोडकर शिरोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान आज पळय ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक हांगा हजर रावप ही एका उमेदीची गजाल न्ही आमी हे आज अशे तरेन प्रेस दितली हे केन्ना स्वप्नान सुद्दां चिंतूं नाशिल्ली सो वेरी सॅड तरी आसतना जेन्ना इमेज टार्निश जाता जेन्ना स्वताचे अस्तित्वाचेर वार जाता इतली सॅक्रिफायस करून काम धंदो म्हणटात तसो फॅमिली लायफ आनी सोशल वर्क आनी लोकांचे एक विश्वास आशिल्लो आमचेर अशें जो व्हिडिओ काल बी पळयला आमी त्या हाजेर आमची फूल म्हणजे शॉक्ड आमी की आमी इतली सॅक्रिफायस करून पार्टी खातीर काम करून म्हणजे म्हाज्या आमी जर हांव जर म्हाजें उलय जाल्यार हांव शिरोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान इतलें ग्रावंड लेवलाचेर काम केल्लें आसा लोक म्हाका फक्त अशें वळखता की बाय हे आरजी कितेंय जर म्हज्या गांवांत जाता जाल्यार ही येतली फूल टीम आरजीची येतली आमची वळख आसा अशीच वळख आसा आनी आमचे सोशल वर्क आशिल्ली कारणान आमी चिंतलें की बाबा ही पार्टी जी आसा रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी ही आमच्या सारक्या आयडियोलॉजी तेंची पळय जाल्यार आमच्या समविचारान ती जुळपा लागली आनी म्हणून आमी पार्टीन जॉयन जाली हेज्या पयलीं आमी केन्ना पार्टी खंयचीच घेवं नाशिल्ली ना काँग्रेस ना बीजेपी ना कित्याक आमी आरजीन आयली आमकां आमचें गोंय राखपा जाय आमचे शिरोड्या राखपा जाय आमच्या शिरोड्या मेन
इशू हो आसा की फॅमिली राज लोक फॅमिली राजाक इतले बेजारलेले आसा तेजे खातीर लोक खंय तरी आमकां एक आशेन पळयता बाबा ही खंय तरी फुडें सरतली आनी आमकां हेंचे थ्रू आमचें स्वप्न खंय तरी पुरे जातलें आनी आमच्या रिव्होल्युशनरीज आमी जी टीम आमची शिरोडेची टीम आसा पळय ती आज पळोवपाक वचत जाल्यार तांकां अशेंच वाऱ्यार सोडलेल्या भशेन जाल्या ऑलमोस्ट म्हाका दिसता एक वर्स पयलीं सुद्दां अशें जालें की आमकां सगळ्यांक वाऱ्यार सोडलें ब्रेक हो आशिल्लो पळय तो आमच्या एटलिस्ट शिरोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक आमकां नाका आशिल्लो जे 7 म्हयने तेणी ब्रेक घेतलो आफ्टर MP इलेक्शन तो आमकां शिरोड्यान नाका आशिल्लो कित्याक नाका आशिल्लो कित्याक आमी शिरोड्या इलिगलिटीज जाता थंय धांवताली आमची वेवस्थीत ग्राउंड लेवलाचेर काम चलतालें आमची टीम बिल्डींग जाताली आनी भरपूर एक्टिवनेस आशिल्ले टिमी भितर आनी जेन्ना हो एक असो ब्रेक जालो आनी ब्रेक घेवपाक कित्याक लायलो जाल्यार रिव्होल्युशनरीसांचे केसी जातात म्हणपा लागले कोण कोणाक काम धंदे आपल्याचे पळोवनी म्हणपा लागले अरे ते तुवें आमकां सांगपाक नाका आशिल्लें जेणे कोणी हें गायड केलें पळय तेणे मनशांनी आमकां सांगपाक नाका आशिल्लें आमचे फॅमिली लायफ आमचे पर्सनल लायफ सॅक्रिफायस करून आमी पार्टी खातीर वावुरतालीं आमच्या गोंया खातीर वावुरतालीं ते सायड बाय सायड करून आमी फॅमिली सुद्दां पळयतालीं आमचे पर्सनल कितें आसा तें पळयतालें तें तुवें आमकां ब्रेक घे म्हणून सांगपाक गरज नाशिल्ली तुवें जो पळय आमकां ब्रेक घे म्हणून सांगलो पळय थंय शिरोडेची टीम मातशी खंय तरी स्कॅटर्ड जाली आनी तुमी केसी जाल्यो म्हणटा पर्सनल आपल्या अर्निंग्साचे पळया म्हणटा अशें करून भुरगे सेपरेट जावपाक लागले थंय मातशी खंय तरी टीम आमची वीक पडली आनी जशें झॅडपी इलेक्शन लागीं पावपाक लागले आमी आमची तयारी परत सुरू केली जशें पार्टी गायडलायन्स आयले तशें आमी पार्टीचे आमचें काम सुरू केलें परत आनी जेन्ना पळय टिकेटीचो विशय आयलो तेन्ना आमकां डेफिनेटली खबर आशिल्लें की ही टिकेट आमकांच मेळटली शिरोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आर्जीक मेळटली आनी तेन्ना चलतालो अलायन्साचो विशय चलतालो सो अलायन्सान भितर शिरोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ना म्हूण काँग्रेस आशिल्ली ना म्हूण आप आशिल्ली ना म्हूण गोवा फॉरवर्ड आशिल्ली ग्राउंड लेवलाचेर आशिल्ली ती फक्त आर्जी सो डावट घेनासतना टिकेट आमच्या शिरोड्यान सांगपा पयलीं म्हटल्यार 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी जाता झॅडपी नॉर्थ आनी सावथ अशें जाता शिरोड्यान सो नॉर्थाक तेणी दिली पण सावथाक दिवपाक फाटी फुडें हांव नकळो कित्याक तें पण हे आमकां फूल टिमीक न्ही खटकता आसतना मागीर आमी तुमी आमकां पार्टी जर जेन्ना सांगता कॉम्प्रोमायज करा आमी कॉम्प्रोमायज करपाक तयार ना कित्याक आमी सॅक्रिफायस केला तो लेवल व्हेरी हाय आमी पर्सनल लायफाचेर सॅक्रिफायस केला प्रत्येक भुरग्यान आपलो पयसो मोडला पार्टी खातीर आनी खंयच पार्टी डॅमेज जावपाचें केन्नाच कोणेच काम करूं ना सो इतले आसतना आमी कित्याक म्हणून सॅक्रिफायस करप टिकेट अशें म्हणून आमी फूल टीम एक दीस आमची मिटींग घेतली आतां ती तुमी NTRG म्हणटा जाल्यार तेवूय म्हणात आमची शिरोड्या लेवल आमी मिटींग घेतली आमी मागीर पणजे गेली पणजे अपॉयंटमेंट घेतलो ऑफिसान सगळे ऑफिस बेरर आमचे आशिल्ले मनोज परब आशिल्लो विश्वेश आशिल्लो विरेश आशिल्लो बाकी सगळे आशिल्ले आनी आमी फूल टीम आशिल्ली जाल्यार आमकां तेणी कितें सांगलें आमी खरें म्हटल्यार आमी बेजारलेलीं इवन हांव सांगता म्हाजे तर्फे हांव सांगता इतले सॅक्रिफायस करून जर आमकां जर फुडें जर पावल मारपाक मेळना आमचो मेन गोल कितें BJP हरोवपाची आनी फॅमिली राज भेटोवपाचें हें जर आमकां करपाक मेळना आनी गोंय जर साल्वार करता आसतना हेंचे जर गायडलायन्स अशें आसता हांगा वचनाका थंय वचनाका हो इश्यू घेवनाका तो दुसरे पॉलिटिकल पार्टी हो दुसरे पॉलिटिकल हें करपाक आमी स्वता आमी सोशल वर्क म्हणटात जाल्यार आमी हें करपाक ना आमी गोंय वाचोवपाक कोणें कसलोय इश्यू घेवन आमी गोंय वाचोवपाक थंय पावतले ओके सो आतां ZP इलेक्शनाचें कशें आसा आमकां टिकेट दिना म्हणून आमी थंय गेली नाजाल्यार आमी तांकां एकूच सांगलें कित्याक आमी इतलें सॅक्रिफायस केलां पळय तेका जर तुमी जर आमकां जर टिकेट दिना तेन्ना ती ठरून आशिल्ली रिजर्व जातली म्हणून वुमन्स बी ती फक्त आनी आमी मागली टिकेट झगडली आमी थंय पूण हें आज सांगता हेच्या पयलीं आमी सांगूं नाशिल्लें कित्याक ZP इलेक्शन जावपाचें आशिल्लें पार्टी डॅमेज जावपा नाका आशिल्ली म्हणून आमी हें खंय वाऱ्यार घालूं ना खंय फेसबुकार घालूं ना म्हणून कोणाक सांगलेंय ना आमी की आमी ही टिकेट झगडून हाडल्या ही टिकेट आमी अक्षरशा झगडून हाडली आनी मागीर ती लेडीज डिक्लेअर जाली तो सीट आनी कालच्या हितून व्हिडिओन विश्वेशान कितें सांगलां की हांव टिकेटी लागून खुदकुदतालें तूं पयलीं जाण जा
तुमच्या कडेन आमी मिटींग घेतली ते सीट कशें आशिल्ले आनी मागीर तें जातकीर तुमी सगळ्यांक शिरोड्या सोदले. हांव न्ही म्हाका दिली खरें पूण ती कशी दिली तुमी सगळ्यांक सोदले कोण आसा आनी काम केल्ले बायल मनीस तुमकां मेळटा काय म्हणून. मागीर कोण ना जालो म्हणून तुमी म्हाका टिकेट दिल्या हें तूं जाणा जा. म्हाका आज तुका हेंच सांगपाचें आसा. तूं पळय तें तोंड घेवन उलयता पळय न्ही ते मातसो विचार कर पयलीं कितें जाल्लें तेजेर तुमचें उजीर जालां सगळें ते विसर नाका. दुसऱ्याची जी इमेज आसा पळय ती टार्निश करपाक चड वेळ लागना आनी आमकांय बी तुमचेर वार करपाक कळटा कळ्ळें. आज हांव ह्या मोमेंटार एकूच सांगपाक सोदतां ऑल म्हणजे थ्रू आउट द ग्लोब म्हणटा तशें रिव्होल्युशनरी स्प्रेड जाल्लें आसा. सगळ्यांनी पयशे घातलेले आसा सगळ्यांनी इम्पॉर्टंट टायम दिल्लो आसा कळ्ळें. तुमी जे कितें करता पळय तें रिव्होल्युशन एक वाटेर व्हरपाक करना तुमी स्प्लीट करपाक करता. आमकां ती तुमी नोटीस धाडल्या पळय ती आमकां मान्य ना कळ्ळें. आमी आज रिव्होल्युशनरी काल रिव्होल्युशनरी फाल्यां रिव्होल्युशनरी आसतली. सो ही दोन म्हाजी उतरां सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्यान फुडें सदांच म्हणटलें हांव रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचे मेंबर उजो. नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळे प्रेस भाव तुमचो वेल्युबल टायम दिलो आनी आमकां आमची दोन उतरां पब्लिका समोर हाडपाक दिली. लोकां भितर सदांच कन्फ्युजन आसा की हें अशें घडलें कित्याक. आतां हांव जे काही ब्रीफ दिता की स्मॉल की हांव रेव्होल्युशनरी कसो जालो कितें जालां की कोविडा टायमार जेन्ना सगळें लॉकडावन आशिल्लें तेन्ना आमचे विदेशाचे मनोरंजनाचे व्हिडिओ पळयतालो आनी भितर एक उर्बा तयार जाली आनी त्या उर्बेन अशें दिसलें की बाबा आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा की आमी गोंया खातीर कितें तरी कितें. पूण कोविडा लागून कोविड जेन्ना बंद जालो आनी तेन्ना मागीर खंय तरी कॉर्नर मिटींग जाली आमी मेळ्ळे इंट्रोडक्शन जाली मागीर आमकां ग्रावंड लेवलाचेर आमकां वचपाची संदी मेळ्ळी आमी इश्यूज घेवपाक लागले. आनी इश्यू घेतना आमकां अशें दिसलें की खरेंच गोंयांक आतां आरजी सारके पार्टीची गरज आहा जी फुडें गोंय सांबाळूंक शकतली. मागीर कितें जालें की जेन्ना इश्यू घेतात तेन्ना आमकां काही प्रॉब्लेम्स येवपाक लागले. त्या प्रॉब्लेमाक आमी फेस करपाक लागले. फॉर एग्जाम्पल जेन्ना म्हाजो जो पर्सनल प्रॉब्लेम जालो की म्हाका म्हणजे शॉपाक उजो लायलो तेन्ना हांवें म्हाका सगळे काही रेव्होल्युशनरींनी सपोर्ट केलो काही आमच्या गांवच्या फ्रेंड्सांनी बीन सपोर्ट केलो. पूण एक गोष्ट नोटीस जाली की मनोज केन्नाच म्हाका मेळूंक पावलो ना. विरेश द सेम डे पाविल्लो. तेन्ना म्हाका खटकलें. तेन्ना आमकां दिसलें की खंय तरी आमी युटिलायज जाता काय कितें. ह्यो गजाली पळय आमकां हें दिसलें. दुसरी गजाल म्हणल्यार आमकां जेन्ना ह्यो गजाल्यो सांगपाची आमचो जो सॅक्रिफायस आशिल्लो आमी फॅमिली सोडून आनी आमचे काम धंदे सोडून आमी हें वताले आमच्या इश्यू घेवपाक वताले. जेन्ना आमी इश्यू घेवपाक वताले आमकां प्रॉब्लेम जातालो बट हेजो केन्ना आमचो व्हॅल्यू केन्ना मनोजाक दिसूना. आज आयच्या तारखेक आमची जी परिस्थिती आयला त्या परिस्थिती पळोवपाक गेले जाल्यार हें घडपाक आशिल्लें. आज ज्या पद्दतीन तेमी आमकां ट्रीट केलो गेला त्या गोष्टीक आमी कंडेम करतात आनी मागतात की आमकां जस्टीस मेळटलो. थँक्यू सो मच. येवकार नमस्कार तुमकां सगळ्यांक आमच्या प्रेस भावांक. तशें हें प्रेस पळयतल्यान गोंयांत आसात नाका आनी भायर परदेसांत आहाय तेका. आज गोंयांत कितें घडटा तें पॉलिटिकल सिनारियो सगळे सायडीन घुंवता. मेन म्हणल्यार दुसरे हेजेर उलयना. आज हांव आमगेले पार्टीचेर रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी हाजेर उलयतां आनी हांव एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हणून हांव जेन्ना ही बेनावली मिटींग जाल्ली न्हू पोगो मिटींग जाल्ली ते मिटींग जालो तेदोना हांव भायर आसलो. सो ती मिटींग चोवन आमची हांगाची लॉ उट जाली. सो आनी चिंतलें आमी मिन्स एक पार्टी भायर सोरल्या हें गोंय सांबाळपाचे मार्गार. सो आमकां दिसलें ते पार्टीक जॉयन जावपाक आनी तेन्ना ती पार्टी म्हूण आसना तेन्ना NGO म्हूण आसले ते. सो ते NGO त्या ऑर्गनायझेशनाक जॉयन जाले आनी आमी आमचें जायतें काम केलें आनी तेश कोन मिन्स लायक फेसबुकाचेर देखून आमी जायतें डिफेंड केलें लायक NGO लायक मनोजाक विरेशाक विश्वेशाक
जेन्ना लोक तेंचेर आड उलयतालो तेन्ना जायते जाणां खबर आसतली हांव स्टार्टिंगसून फेसबुकाचेर झगडटां वो डिफेंड करतां. झगडटा म्हणल्यार डिफेंड करतां आनी कोणाक अशें करून वायट गजाली उलोवन न्हू बट डिप्लोमॅटिकली. सो एश करून फायनली जो दीस येयलो आमी ते जाणा कोवीड चलतालें. कोविडा टायमार आमकां जायत्यो अडचण्यो जाल्यो. आमकां फ्लायट बीन ना जाले येवपाक गोंय येवपाक. अशें दिसतालें जेन्ना ती मिटींग चल्ली आनी गोंया भुरगे काम करता ते भाशेन आमकां दिसलें आमी वचोन थिंगा कितें तरी करपा जाय म्हूण. आमी भायल्यान फेसबुकाचेर रावन करपा नाका म्हूण हें म्हज्या काळजाक लागलें. सो तेन्ना हांवें एक निच्यो गेलो मिन्स गोंय वयतलो आनी कितें तरी करतलो म्हूण. तेन्ना फ्लायट बीन बंद आसलेले बट सडनली एक नशिबान 14 म्हयन्यांनी फ्लायट कॉमेस जालो. आनीक ट्रॅव्हल जाता जाल्यार विजा बीन जाय. सो ती विजा देखून नासतना एक देवाचे कृपेन हांव तें रिजन सांगना तुमकां. एक देवाचे कृपेन हांव ती विजा नासतना देखून गोंया पावलो. आनी हांवें थिंगा जायते इगोर्जेन देखून वचून हांवें मागणें केलें म्हजें जाता जाल्यार गोंयचे पासत कितें जाता जाल्यार बरें जाता जाल्यार म्हाका तूं गोंया पावय म्हूण. आनी थिंगा UK एम्बसी 10 मिनट आसली बंद जावपाक. आनी तेन्नाच हांव सेक्रेटरीक बसून आसलोलो. तेन्ना म्हाका कॉल येयलें मिन्स तुगेलें पास जाल म्हूण. तेन्ना हांव जीम मारून सोकला पडोन हांव रडलो थिंगा. तेन्ना जालें चल गोंय पावलो. गोंय पावोन हांवें दुसऱ्या दिसाकसून जेन्ना कोवीड चलतालें ते दोना आमी सॅनिटेशन हावस सॅनिटायझेशन चालू केलें. दुसऱ्या दिसाकसून हांवें म्हज्या जिवाचेर चिंतूंक ना. म्हजे फॅमिलीनी म्हाका जायतो सपोर्ट केलो. तेमी म्हाका केन्ना आडायले ना चोय तें हें दुयेंस चड डेंजरस आनी कितें अशें करून बीन केन्ना आडकोड हाडूं नाय. सो हांवें तेंक सांगिल्लें हांव कोता हें गोंयच्या मोगा पासत कोता आनी देवागे म्हाका आशिर्वाद आसलो की जालें ऑल. सो अशें करून आमी हें काम मुखार व्हेलें. आनी हावस सॅनिटायझेशनूय केलें. जेन्ना थोडो लोक आमकां कितें दितालो तें हांव घेयना आसलोलो तें हांव आमच्या भुरग्यांकूच दितालो. आनी तितून बाब स्टॅनली आनी बाब फ्रांसीस हे दोग जाण भुरग्यांनी म्हाका जायतो आदार केला. सो अशें करून कोण मागीर फ्लायट येयलो तुमकां जायते जाणां खबर आसतली बिचोली सांगडी पोंडा अशें करून बरें मार्गात तें डॅम तेमी देर ओपन केलें म्हणटाले आनी तें मागीर उदक सगळ्या भोंवलें. तेन्नाय तुमी चोयलां आमी जायते भोंवले आनी जायते जाणांक आमी तो आदार दिलो तें वयर काडपाचें न्हू. बट तुमी चोयलां आमी कितें करून लोकांक पावोन आमी तेंगे गव्हर्मेंट अशें करून साफ करून दिलें ती. हे भाशेन आमी रेवल्युशन आमचें वयलें मुखार वयलें. आनी सांगपाचें म्हणल्यार दूख जाता आयज आमी इतलें डिफेंड करीत रावले. आयज आमी आमचे लिडराक मनोज पराबाक पयलेसून डिफेंड करीत रावले. जेन्ना तो महाराष्ट्रा गेलो तेन्नाय आमी तेका डिफेंड केलो. जेन्ना तो लोकसभा तेका सावथ गोवाक सीट गायनाक म्हणलें तेन्नाय आमी तेका डिफेंड केलो. हे आमी सांगलो तेका गायनाक म्हूण बट तेणें गायलें बट स्टील आमी तेका डिफेंड केलो. जेन्ना तो 7 म्हयने भितर गेलो ब्रेकाक गेलो सो तेन्नाय आमी तेका सांबाळलें. तेन्ना हांव आनी विरेश ग्रावंडार काम करताले आनी आमी तेचो आम ब्रेक घेवना. आमी दोगांय ग्रावंडार रावले आनी हे सगळ्या लोकांकूय खबर आहा कित्याक रेवल्युशना ब्रेक आसना. पॉलिटिकल पार्टी तेकाय ब्रेक आसना. सो आमी हें चिंतून आमचें काम आमी मुखार व्हयलें. सो हे भाशेन आमी केलां. सो सडनली आतां कितें जालें आतां सडनली तेगेलो पोस्ट येयलो प्री मान्सून क्लिनींग खूब गरजेचें आसता. पूण हे म्हाका दिसता हे प्री मान्सून क्लिनींग न्हू बट एक डिफॉरेस्टेशन कशें. आयज सगळे लँडलॉर्ड आहाय ते अशें करून कोताय आपण दोंगर क्लीन कोत म्हणटाय बट तिंकीच जाता मागीर हिल कटींग जाता डिफॉरेस्टेशन जाता. तेच भाशेन अशें करून तेमी आतां सांगलां ते भाशेन हे 10 जाणांक काडले. ते 10 जाणांकूय न्हू हेच्या पयलीं आनीकूय जायते जाणां काडले तेमी. बाब सॅनी काडला रामाकांता काडला ते म्हणटू आतां काडले रिसंटली आनी तेच्या पयलीं जायते जाणां काडले तेमी श्री कृष्णा परब बेंडो. सो अशें करून सो हांव कितें म्हणटा तुमी कितें कोताय तें सारकें कोराय कित्याक आज आमी रेवल्युशनरी
जाणाय सगळे जाणाय आनी जायते जाण आमकां अपमानाची उतरांय उलयताय मिन्स लायक डोनेशना पुस्तार आमी जियेताय हांव असल्या लोकांक सांगता आमचेर टिका करनाकाय आयज जे पार्टी फंड्स येताले न्हू तितूंतलो आमकां एक 5 पयसो देखून मेळना जावं ते इलेक्शना टायमार कॅम्पेनिंगा टायमार ओ कितें ते फॉर्म भरपाक ओ कसलें टी शर्ट घेवपाक बॉल घेवपाक हे सगळें आमच्या थंयसून गेलां सो लोकांक दिसता ही आमी 5 वर्सां हांव मुगेलें सांगता हांव 5 वर्सां आमी काडलें आनी आमच्या रेव्होल्युशनरीनी काडलें सो थोड्या लोकांक दिसता आमी ते डोनेशना फुडसार जगताय म्हण ना तुमी कोणाक डोनेशन धाडा आनी कोणाक हे तुमी धाडून दिला न्हू तुमी तांकां क्वेश्चन करचें आमचेर टिका मारचें न्हय सो एश कोन्न आनी जायतें आहा उलोवपाचें सो आतां पॉयंट येयलो चड जायतें आहा सांगपाचें बट हांव तें मागीर पर्सनल विडियो काडून हांव तुमकां सांगतलो आतां गरजेचें म्हणल्यार सांगपा म्हळ्यार एमी रेव्होल्युशन पेडे गेला त्यो फेक आयडीज घेवन ज्यो डॉला साडे ग्लेन फर्नांडीस मिट्रो नेम आनी अश्यो तरेतरेच्यो आनी त्यो जायत्यो फेक आयडीज त्यो मेदू जायनाय तितूल्यो फेक आयडीज आनी तुमी चोयाय तांकां कॉल करुया चोयाय ते तुमगे फोन काडाय जाल्यार ह्यो फेक आयडीज एका एश कोन्न दवरपा जायो ते तुमगे फोन काडाय ते आपण कामां आहा म्हणटाय ड्युटी आहाय म्हणटाय सो एश कोन्न सो मागीर कितें जालें मागीर तेंगेलें सगळें जुलियसाचेर येयलें जुलियसा गेलो तो 2019 पोस्ट जय श्रीरामाचो कितें हें जालो तें तेगेलें 2019 सो तो 2019 जालोली तुमी ते आतां कितें हाडलें 2026 जेन्ना 2019 आरजीपी देखून फॉर्म जावं ना जाल्यार तुमगेलो कितें इंटेंशन आहलें हेजेरीच पडटा आनी थिंगा तो एक जावन आहा पंच मेंबर जावन ते कडेन एक 200 वोट आहा एक एग्जाम्पल सो तितूंतले 100 गेले 100 वोट्स गेले जाल्यार ते बिरेशा इफेक्ट जावपा नासलें हें तुमकां चिंतपाची गरज ना आनी हुंयच्या टायमार जेन्ना इलेक्शनां भोगले पावपा आहाय न्हू तेन्ना तुमी एसो नाटकां कोताय कित्या पासत हे लोकांनी चिंतपाची गरज आहा आनी आतां तो बाब सॅनी हो जायते ते आपल्यागेले लँड प्रोटेक्ट करपाक झगडटालो आनी जायते तेणे व्हिडियोय काडले जाल्यार तेगेलो एक दीस आमी व्हिडियो गायलोलो आमच्या भावान तेका काडून रावयलो तो कित्याक काडून रावयलो होवूय एक क्वेश्चन म्हाका पडटा आनी तेणे रुबेटा बारा जेन्ना रुबेटा लोकसभा बसलोलो तेन्ना तो दीस आनी रात तेजे बारा आहलोलो आनी आयज त्या भुरग्याक ते पावलो नाय ते कित्याक पावलो नाय हे रुबेटान आन्सर करपाक गरज आहा आम चोयल्लो आनी सगळ्या लोकांक चोयलोलो तो दीस आनी रात आसतालो तेजे बारा सो तेका कित्याक पावलो नाय ते आनी आमकां थिंगा कित्याक इश्यू घेयनाक म्हणो नावेली एसपी मोडे सो हेवूय चिंतपाची गरज आहा आनी जेन्ना आतां ती मारगांव मिटिंगेचेर येया हिंगा ती आतां मिटींग आमी कित्याक घेयल्या ही मिटींग आमी घेयल्या कारण जावन आहा ते सीईसी मिटींगेक तेमी डिस्कशन केलें एकल्या कडेन ते विचारलें पार्टी बंद करपाचें वो ना ते तुमकां आतां भावूय सांगतलो आमचो भावूय सांगतलो बट तेजेर कोता ही मारगांव मिटींग आम कॉल आउट केली हे आयकनाका जेन्ना ते दोग जाण विटनेस आसलोले न्हू तेमी हें आमकां सांगिल्लें ते आयज मिटींगेक पार्टी बंद करपाचें उलयलें म्हूण डिस्कशन केलें म्हूण तेमी सो ते आम कडेन सोंसूं जालें ना कित्याक आम तुमकां सांगिलां आम इतुली मेहनत कोन्न आम इतुले ट्रस्ट कर्ण आज आमी कॅम्पेनिंग देखून कोता आसतना सामोसा उदक पिवन आमी दीस काडले गारोस ना आहले गाडया न्हिदोन आमी दीस काडले हितू केलो आसतना लोकांनी आपल्यागे टायम दिलो आसतना लोक झगडटालो आपल्यागे फॅमिली कडेन तुमी आजी कितें आहा कितें कोताय सो हितूले लोकांगे डेडिकेशन आसतना हें कितें
तेका लागून आमी ती सोगले मेळोन आमी ती मारगांव मिटींग आपयली. जाल्यार हितून कितें वायट आहा? ही एंटी पार्टी कित्याक जाली? हे एंटी पार्टी टॅग कित्याक आयलो? आनी आमी विरेशाक आपयलो, विरेशाक इन्वायट केलो. कित्याक? तो MLA म्हूण ताका आमी इन्वायट केलो ना, बट साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट साऊथ गोवाचो कोऑर्डिनेटर म्हूण. कित्याक नॉर्थाक मनोज परब आहलो आनी साऊथाक इन्चार्ज विरेश बोरकर आहलो. सो तेका लागून आमी ताका मिटिंगे आपयले आनी हे आमकां कितें तें सांग म्हूण आमी ताका आपयल्लो. कित्याक हे आमी तेंगे डिस्कशन आयकिल्लें आनी तेमी आमकां सांगिल्लें म्हूण रीत. सो हितून कितें वायट आहा? आयज आमी क्वेश्चन करप ना, पार्टी भितर कितें वायट जाता तेजेर उलोवप ना. आनी ही CEC कमिटी कोण? हे डिस्कशन करपाक कोण? जेन्ना आमी ब्लॉक कमिटीज नासतना प्रायमरी मेंबर नासतना हे डिस्कशन करपाक कोण? आनी इन फ्रंट ऑफ आनी थिंगा प्रेझन्स आहले कोण? प्रेझेंट आहले बाबा प्रेसिडेंट आहलो मनोज परब, अजय कोलकर ट्रेजरर आहलो, जनरल सेक्रेटरी विश्वेश नायक आहलो. तेंच उजीर हें डिस्कशन जालां आनी मागीर सांगताय ते आमी हें कांयच उलयलें नाय म्हूण. जेन्ना एक मेंबरा कडेन तुमी विचारला पार्टी बंद करपाचें ना म्हूण, हें तुमी हितूलें जाला आसतना तुमी कित्याक नेगार गेले? कित्याक ना म्हूण सांगिल्लें मिडियाक? आनी लोकांक कित्याक दुखयलें तुमी? आमचेर कित्याक ब्लेम घाताय? सांगाय तुमी कित्याक लागून तें डिस्कशन केलां तें. हेसो फुडींग कोणाचें रेव्होल्युशन चलोवना काय मागोता? कित्याक हिंगा लोक सारको आतां चाळोन आहा. सो मागता आमच्या प्रेमानंद भाऊताय तेणें तें आतां CEC मिटिंगेक कितें जाल्लें तें मातशें ब्रीफ करचें. ताशें ब्रीफ करा इल्लें करा रे. सगळें तुमी पत्ते पत्ते मेन कितें तें सांगा. सो नमस्कार सगळ्यांक आनी सगळे गोंयकारांक आज संजावाची सगळ्यांक परबीची उणीत परबी. म्हजें नांव प्रेमानंद गावडे. आज जो आमचो एकुलतो एक आमदार रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो एका गद्दार आनी चोर म्हणटात आनी तेवूय बीन पार्टीचेच मनीस आनी हे सगळे सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाता. हेजो विचार कितें? विरेश चोर, विरेश गद्दार, खंयच्या ग्राउंडाचेर? विरेशान कितें केलां? आज विरेशान जो रिवोल्ट केलो 39A चो आझाद मैदानाचेर गोंयभराक दाखोवन दिलें, गोंयांत कितें चल्लां तें दाखोवन दिलें. जाल्यार विरेश आज गद्दार जाता, विरेश चोर जाता खंयच्या पावण्याचेर? जाल्यार आज जे 38 आमी कॅन्डिडेट घातलेले असेंब्लीचे आनी ते 38 कॅन्डिडेट निवडून येयल्ले, जाल्यार तुमी सरकार कशें चलयत आशिल्ले? मिनिस्ट्री कशी चलयत आशिल्ले? हेजेरूच कळोवन चुकता. तुमी जे गाळी घालतात विरेशाक हेजेरूच कळोवन चुकता तुमी ते कॅटेगरीचे मनीस न्हय. आनी तुमी जे पोजिशन डेजिग्नेशन घेतलां CEC मेंबर जावं तुमी जनरल सेक्रेटरी म्हणटात, ही तुमची एबिलिटी ना हांगा दिसून येता. आज 27 लोक आसात, तेंच्यांनी विचार कितें करपाचो? विरेशाक चोर म्हणपाचो, गद्दार म्हणपाचो? गोंयभराचे लोक आसात जे विरेशाक फॉलो करतात, तेंच्यांनी कितें म्हणपाचें? तुम्ही हे प्रॉपर उत्तर दिवपाची गरज आसा. बेश्टेच कोणी शिकयलें म्हणून तुम्ही व्हॉट्सअपार जावं फेसबुकार तुम्ही बोबो मारतात पळय, तुमकां हेजें उत्तर दिवपाची गरज आसा. आनी विचार करात, तुमीच तज्ञ ना हांगा, तुमीच शिकलेले भुरगे ना हांगा. गोंयभरान वेगळे वेगळे तरेचे भुरगे शिकलेले आसात आनी तुमचे असले मनशाची पदां घेवपाक ते तत्पर आसात अजुनूय. पूण सांगता आसतना कोणाचेर वार करता आसतना विचार करात. फुडें गेले जाल्यार हांव प्रेमानंद गावडे, म्हाजेरूय तुमी सगळे नाका आशिल्ले आरोप केले. हांव प्रॉक्सी, हांव नोटा.
आनी कितें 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 एब्युजिंग लँग्वेजीस हे पळयात मिडियाक दाखयता हांव हे पळयात हे तोंडांतल्यान एब्युजिंग वर्ड काडपाक सुद्दां लोक दिसता हे शिकलेले भुरगे पळयात हे कळटा म्हणजे लोकांक तुम्ही इन्स्टिगेट करतात तुम्ही इंटरनल इन्स्टिगेट करतात हे सीईसीचे मेंबर जावं हे एक्झिक्युटिव्ह मेंबर कित्याक म्हणून आमी कितें उलयलें वायट जी 10 एप्रिलार मिटींग जाल्या हांव सांगता 10 एप्रिलाचे मिटींगेक हेंच्यांनी ठरयला डिसिजन जावना पूण हेंच्यांनी प्रत्येकानी उलयला कोण ना सांगता हांव देवाचेर विश्वास दवरूंक मनीस हांवें देवाक घराणें घातला कटमगाळी दादाक हांवें नाल्ल फोडला तसोच मंगेशाकूय हांवें नाल्ल फोडला माझे जे मनांतल्यान उतर येयला ते तोंडांतल्यान येयला जे हांवें आयकलां कानांतल्यान ते तोंडांतल्यान भायर काडलां हेंच्यांनी जे कोण सीईसी मेंबर आशिल्ले पळय देवा कडेन वयचे हांवें देवाक सांगलां हांव मनशाक मानपी न्हू आनी मनशाक भिवपी मनीस न्हू देव जर तुजे बरोबर आसा आनी तुजे नशिबान आसा तुका कितें मेळपाचें आसा तितलेंच मेळटलें पूण आयचे घडये सांगता हे जे सीईसीचे मेंबर आसा ते कांय जावना तशें कांय ना म्हणून सांगता पर्टिक्युलरली कोण तो ट्रेजरर आसा पळय तेणी सांगला तशें कांय जावना पार्टी बंद करपाचें डिसिजन जावना अशें तेणी उलयलां पळय तेणी देवळान वचून रावचो घाटीपणान आनी ताणें सांगचें आनी ते डायसार मनोज आशिल्लो विश्वेश आशिल्लो आनी तोवूय आशिल्लो जय कोलकार आशिल्लो आनी ते मिटिंगेक हांवें सांगलां माझ्या तोंडांतल्यान उतर येयला पार्टी बंद करूं नाका पार्टींतल्यान कोणाक काडूं नाका आनी फेसबुकार अनवॉन्टेड तुमी उलोव नाका हे सांगलां हांवें त्याचे उपरांत हे 10 एप्रिलाक जालां 14 तारखेक मडकय मतदारसंघात विश्वेश नायकान मिटींग घेतले विश्वेश नायक नाव रिपीट करता जनरल सेक्रेटरी ऑफ द पार्टी हेणी सांगला पार्टी बंद करता म्हणून विरेश आमकां आयकना म्हणून हे 14 तारखेक सांगलो ताणें ते मिटिंगेक हांव नाशिल्लो इन सेन्स हांव मातसो कामा निमित्त बिजी उरलो इन सेन्स म्हाजे जो फ्रेंडाचें एक काम आशिल्लें तें काम कंप्लीट करपाक लागून हांव पावना जालो आनी हांवें तांकां सांगलेलें हांव ते मिटिंगेक हांव पावना म्हणून जाल्यार हेणी हो विश्वेशान आतां तें प्रूव करचें हांव गौरेश नायक म्हणून हेजें नांव सांगता मुकुंद नायक हेजें नांव सांगता जो आमचो प्रेसिडेंट आसा स्वप्नील भंडारी हेजेंय नांव सांगता हेंच्यांनी हें आयकलां तेणी प्रूव करचें तुमी नॅरेटिव्ह सेट करतात गांवांत सगळ्याक मेसेजी पास आउट करतात आनी नांव घेतात कोणाचें मडगांव मिटींग जालें म्हणून तुमी सीईसी मिटिंगेक उलयल्लें आसा आनी जी 14 तारखेक मिटींग जाल्या 14 तारखेक 6:30 वरांचेर मिटींग आपयल्ली 7 मिटींग सुरू जाल्या ते मिटिंगेक हो अजय खोलकार आसा तेणी सांगलें आपल्याक काना दोळ्यांतल्यान रगत येता आपल्याक हे पार्टीचें काम नाका आपलें घर पत्र्याचें आपूण भायर काम केल्यार 50,000 तर जोडूं शकता पूण पार्टी कितें दिता ताजे उपरांत ताणी सांगलें विरेशाक आपूण असेंब्ली क्वेश्चनरिंगा करपाक हेल्प करता जाल्यार तेणी काही डॉक्युमेंट फायली हाडून दाखयल्यो फायली हाडून दाखयल्या उपरांत तेणी सांगलें कितें आपूण विरेशाक क्वेश्चनरी करपाक हेल्प करता ते निमतान आपल्याक विरेशान 5,000 तरी दिवपाक जाय हें ताचें उत्तर तेणी अशें उलोवना जाल्यार ताणी सांगचें जो अजय खोलकार आसा ताणी ताजे उपरांत प्रत्येक सीईसी मेंबरान अशें नॅरेटिव्ह सेट केला पार्टी बंद करूया आमचे कडेन भुरगीं ना आमचे कडेन पयशे ना आमी धंद्यान बिजी आसा हे नॅरेटिव्ह सेट जाला हे हांव पयलीं मिटिंगेक उलयलां आनी हे खरेंच नॅरेटिव्ह आसा अजून पर्यंत हांव सांगता हांव मनशाक भियेना हांव देवाक भिवन सांगता हें म्हाजे काळजांतल्यान ते तोंडांतल्यान उतर सेम आसा आनी तेंच्यांनी हें प्रूव करून दाखयचें तेजे उपरांत जी मिटींग 14 तारखेची जी 10 तारखेची मिटींग आशिल्ली 10 एप्रिलाची ते मिटींग जाल्या उपरांत 1:45 जो हिरा पेट्रोल पंप आसा ते पेट्रोल पंपाचे वयर एक रेस्टॉरंट आसा त्या रेस्टॉरंटान हेंच्यांनी बसून नॅरेटिव्ह असो सेट केलो
की पार्टी बंद करूया आणि आम्ही केरला पिकनिकेक या तेव्हा मी वायनाड त्यांच्यानी सांगचे आणि तेव्हा मी बस करून अरेंज करून या म्हणून सांगले हे कितें ह्यो गोष्टी न्हू म्हणजे तुम्ही फक्त आमकां ब्लेम करता करचे भायर आमकां एब्युजिंग लँग्वेजी उलयतात हे कितें चल्लो कोण खरो आनी कोण खोटो म्हणजे तुम्ही लोकांक इन्स्टिगेटिव्ह करतात लोकांक तुम्ही एब्युजिव्ह लँग्वेजीत उलयतात हे कितें चल्लो सो हांव सांगले त्या प्रमाणे जो विरेशाचेर अन्याय जाला तो अन्याय गोंयभरच्या लोकांनी खोडून काडपाक जायो जो जनरल सेक्रेटरी विश्वेश नायक आसा तेका तेचेर कंप्लेन घालून जनरल लोकांनी तेका योग्य मार्गार हाडपाक जायो कारण हो एबल मनीस ना हो पार्टी खातीर डॅमेजीव आसा आनी हेवूय सांगता जेन्ना जेन्ना प्रत्येक मनशाक मेळटा आसतना तो मनशा कडेन फॉर्मल उलयता फाटल्यान प्रत्येक मनशाक हो मनीस गाळी घालता हे वायट वायट शब्द उलयता होवूय हांव उदाहरणाचो मनीस आसा कित्याक सांग पळया अशें जावपाक जायना तोंडार बरें उलोवप आनी फाटल्यान सुरो खोगसप हें आमचें तत्वान ना आनी जर रेव्होल्युशनरी खरे आसात जाल्यार रेव्होल्युशनरी आपले तोंडान खरें उतर येवपाक जाय जें मनान आसा तें तोंडान आसपाक जाय जे मनान वेगळें आनी तोंडान वेगळें काडटा पळय तें जावपाक जायना आनी हांव जो सीईसी मेंबर आशिल्लो हांव प्रत्येक मिटिंगेनी सगळ्यांक हेंकां मान दिवन उलयतालो पूण हें कितें म्हाका एब्युजिव्ह लँग्वेजीन हे भाशणां जाल्यात म्हाका जो इन्स्टिगेट केला तेका लागून हांव सगळे गोंयकारांकूच सांगता विचार करात आज तर म्हाका म्हाजे सारके मनशाक जो सुरवाती सावन पार्टेन आसा 2018तल्यान आसा तो आज पर्यंत आसा जाल्यार तुम्ही आता नवे मेंबर येतले पार्टी जॉईन करतले जाल्यार हे लोकां बरोबर तुम्ही रावतले काय कितें हे पार्टी फुडें चलोवंक शकता काय कितें हांव शिकला म्हणल्यारूच तेका तत्व ना शिकोन 8वी शिकलेलो 5वी शिकलेलो भुरग्याक सुद्दां कळपाक जाय दुसरो आरोप ताणें विश्वेशान म्हाजेर केलो की हांव मिनिट्स बुक्स तो कितें आसा तो पिंतालो म्हणटा तेका अजूनय सांगता हांव विश्वेशाक तुजो तो स्टेटमेंट आसा पळय ताणी काडला पळय हांव मिनिट्स बुक्स पिंतालो म्हणून हांवें असो आरोप केल्लो मिनिट्स बुक्स आसता खंयच्याय ऑर्गनायझेशनाचो हो एसेट त्या एसेटाक सिरियल नंबर आसपाक जाय जाल्यार हो तो अजय शिकला म्हणटा आपूण सीएस म्हणटा जाल्यार तो विरोध उलयता म्हाजे अगेन्स्ट ते कितें तें सिरियल नंबर कितें तेका जाणीव करपाक दिवपाक जाय खंयचोय एकूच मिनिट्स बुक्स हो खंयच्याय ऑर्गनायझेशनाचो एक एसेट बुक आसता आनी त्या एसेटाक कालांतरान तो 100 वर्सांनी सुद्दां तेजेर ते रिवायव जाता बाबा तेन्ना कितें डिसिजन जालें जाल्यार त्या बुकाचेर किल्ले हे केलें अशें म्हणपाचो न्हू तो एसेट हे ते अजय खबर आसपाक जाय म्हणून तेका सिरियल नंबर आसपाक जाय दुसरी गजाल हांव ते बूक घेतले उपरांत पेजीस आयटालो इन सेन्स पेजी पळयतालो कित्याक जे 10 एप्रिलाक डिसिजन घेतले हेंच्यांनी सगळ्यांनी पार्टी जी बंद करता म्हणपाचे ते डिसिजन हेंच्यांनी घेतला ते म्हाका पळोवपाक जाय आशिल्लें मिनिट्स बुकार बरयला काय म्हणून जाल्यार हे अजय खोडकरान म्हाजे कडलो बूक खेसून घेतला आनी हे सांगता म्हाका हांव बूक पिंता म्हणून आमी बोण्यार न्हू आमी शिकल्या आमी ऑर्गनायझेशन चलयतात आमी समाजान आसात पूण असली फोटींग एलिगेशनां हांव विश्वेशाक सांगता असली फोटींग एलिगेशनां घालून दुसऱ्याचें नांव बदनाम करूं नाका आनी पार्टी चलोवपाचें आसा जाल्यार वेवस्थीत सगळे प्रोटोकॉला प्रमाणे चलय इतलेंच आयचे कडेन सांगता देव बरें करूं नमस्कार हांव प्रशांत पागी फाउंडर मेंबर आनी एक काणकोण कॉन्स्टिट्युन्सी रिप्रेझेंट करता तुम्ही आता सगळ्या आमच्या मेंबरांची ज्यांचे नांवां ते म्हणटात की नोटिसेचे येयला ते पळयले आसतली आरजी ही पयली एक NGO आशिल्ली आनी सगळे इश्यू जे घेतात पळय आमचे काय मेंबर आशिल्ले पयले ते इश्यू पळय सगळे लोक जॉईन जाल्ले कित्याक गोंय सांबाळपा खातीर आनी मागीर ती पॉलिटिकल पार्टी जाली आनीक आमी कॉन्टेस्ट केली आनी आमदार निवडून येयलो जेन्ना आरजी म्हणटकीर आमकां आमी पोगो बील म्हणटा जावं जी कोल रिवोल्ट रॅली जाली ज्या कोल रिवोल्ट रॅलीक एक
पेडणे ते काणकोणचे लोक चलिले हजारां लोक चलिले आमचे बरें एक सिस्टमॅटीक ऑर्गनायज रॅली जाल्ली हें सगळें इतलें बरें चलतालें सडनली इलेक्शन जालें मागीर 2023 कमिटी चेंज जाली विरेश प्रेसिडेंट आशिल्लो तो मनोज परब जालो बाकीचे श्रीकृष्ण तो बी तेणी बी हँड ओवर केले मागीर आमी CEC आशिल्लो हांव आशिल्लो विशाल आशिल्लो आदी आशिल्लो हेचो फावंडर मेंबर आमी फावंडर मेंबर आशिल्ले पयलींसान आनी तांकां सिस्टमॅटिकली स्लोली भायर काडलो आमकां CEC कमिटींतल्यान भायर काडून दुसरे मेंबर घातले आज CEC कमिटीक जे मेंबर आसात त्यांचे गांवांत कितें स्टँड आसा ते बी खंयच्या ग्रामसभेक उलयला काय तुमी RTI घालून खंयचो इशू घेतला काय आयज ते फक्त CEC कमिटीक जे कोण सांगता पळय तांकां हय हय पळय म्हणून निंदे पळय जाला आनी ते इशू घेतात एक्शन घेतात आनी काल विश्वेशाचो व्हिडिओ पळयतालो हांव विश्वेश म्हणटा विरेश चड्डीगांक फिरतालो भुरगो आशिल्लो तांकां जे CEC कमिटीक आसा जे ऑफिस बेरर आहात तो विश्वेश नायक तो अजय कोलकर हांकां तो विशेश आमचो विरेश बाब तसोच आशिल्लो जाय चड्डी घालून जे हे शिकयतात ते उलोवपाचो जे जे विरेशान नोटीस केले हे बाब आपल्या रॉंग गायडन्स दितात 39 प्रोटेस्टाक जेन्ना विरेशान सांगलें आपल्या आपयला म्हूण हेमी सांगलें हांव मागीर पळोवया म्हूण ते विरेशान म्हाका सांगलां आनी आमी सांगलें विरेशाक तूं वच 39 प्रोटेस्टाक वच विरेश गेलो हांगा कारापूर हेका तशेंच आमी म्हणटा भुतानी सांकवाळ आमचे आरटीचे ती कोणूच वचना कित्याक वचना आमी आरजी फॉर्म कित्याक केल्ली गोंय साल्वार करपाक थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीक हजारांनी लाखांनी स्क्वेअर मिटर ताका भायल्या युनिव्हर्सिटी दिला आमी पोगोक बोला कितें म्हणलें 100% कोमदात बी जागा आमची आसतली म्हूण आयज थिंगच्या कित्याक उलयना कोण म्हणून ती कॉन्स्टिट्युएन्सी रिप्रेझेंट करता थिवीची सो अशें आसतना जेन्ना हें सुरू जालें ते विलेशान समज तर हें नोटीस केलें आनी आमी तर खरो रायट जो स्टँड आहा तेजे बरोबर लागून आमी विरेशा बरोबर रावले जाल्यार हेंकां तें दुखलें पोटाक आनी आमकां सगळ्यांचेर अशें करून फेसबुकाचेर तेमी आतां टर्मिनेशन नोटीस घातला सो आमी सदांच गोंय सांबाळपाचें काम करतले आमी जे रेव्होल्युशनरी आसा आज फक्त हांगा थोडे जाण आसात पूण आमचे सारके खूब जाण प्रत्येक गांवांत भुरगे आसात जे आपले ग्रामसभेक झगडटात आनी तेंचे जरी तर हांगा फितार आरजी म्हणटा तांकां डेजिग्नेशन आशिल्लें पूण तांकां गांवांत भुरगे लोक आरजी म्हणटात आमी जेन्ना ग्रामसभे हांव आनी संजय जेन्ना लोलये ग्रामपंचायती भितर सरतात तेन्ना लोक आले आरजी आयले म्हणटात सो तोच रिस्पेक्ट आमी सदांच आमकां लोक दितले अशें आमकां दिसता कित्याक आमी फटिंगपणां करूना आमी जे सत्यान आसा आमकां दिसता विरेश बाबा बरो काम करता विरेश ते आपल्या जिवाचेर सामको हें करून ते प्रोटेस्टाक वचलो फास्टींग केलें आनी खरो म्हणल्यार तो जो 39 प्रोटेस्ट आरजी पार्टीन आरजी जी आमचे जे CEC मेंबर जावं जे ऑफिस बेरा तेमी खरो फुडें व्हरपाक जाय आशिल्लो आज एक बहुजन समाजाचो नेता म्हूण ताका हायलायट रवी नायक गेलो तेजे फाटल्यान आतां खूब जाणां म्हणलें जे नॉन आरजी लोक आशिल्ले ते म्हणलें ना विरेश सारको एक फुडें बरें करपाक शकता म्हणून पूण तेजेरूच आज एटॅक करतात तेकाच जर सकयल देंवयतात तेका जे आमी भुरगे सपोर्ट करतात तेकाच तुमी अशें पार्टीकल्यान काडले म्हणून नोटीस धाडटात सो हें अशें जावपा नज आशिल्लें पूण आमी होप सोडनात आमी जरी आरजी आतां फालते खबर ना आमी नोटीस धाडला कितले पूण आमी गांवा खातीर काम करतले गोंयचे खातीर काम करतले खंयचो इश्यू आसतो तो कारापूरचो इश्यू आसूं नाल्यार आनी खंयचो इश्यू आसूं आमी काम करतले क्वेश्चन हा तुम्ही आता म्हटलें बारीक सांगा सांगता म्हणल्यार राहुल नायक शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी हांव 2019 पोगो रॅली जाली तेन्नाच्यान आसा आनी आमी शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी टीम बीड करता आसतना 4 जाणांनी स्टार्ट केल्लें तेजे नंतर आमी शैलेशाक फुडें काडला शैलेश पयलीं पिक्चरान कांयच नाशिल्लो आनी दुसरी सांगपाक म्हणल्यार इन शॉर्ट सांगतलो जाल्यार शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी 2022 इलेक्शन जालें ते टायमार मनोज शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी एकूय मिटींग घेयनासतना फूल शिरोडा टीम हांव प्राउड फील करता की शिरोडा टीम जितली आसा ती सगळ्यांनी एकठांय जावन 5063 मतां आसा ती स्वताच्या बळाचेर आमी सगळ्यांनी मेळून हाडली आनी शैलेश हो एका पिक्चरान आमी 4 जाण आशिल्ले तेका मागीर फेस केला आमी काम केला पयलीं टीम बिल्ड केल्या टीम उबी केल्या तेजे नंतर शैलेशा फुडें हाडला पूण आयज अशी परिस्थिती दिसता की शैलेश आयज आमकांच वळखना शिरोडेचे टिमीक एग्जाम्पल सांगतलो जाल्यार झेडपी इलेक्शना टायमार शिरोडेची टिकेटीक लागून जितलो आमी डिमांड केलो त्या टायमार शैलेश आमचे बरोबर रावलो ना शैलेशान सांगलें आपूण सेंटर टीमी बरोबर आसा म्हळ्यार हें खूब आमकां वायट दिसलें की बाबा जे मनशाक आमी फुडें काडलो तो आयज आमचे बरोबर रावलो ना आनी हितून एकूच दिसून येयलें आमकां की मनोजान शैलेशाचो यूज करून घेतलो आनी इतलें आशिल्लें की शिरोड्यान हे 2027 जे हे आशिल्लें इलेक्शन आशिल्लें ते
शिरोड्यात जिखता हे 100% आशिल्लें आनी हे शैलेशाक आयज न्ही फाल्यां शैलेशाक दिसूनय येतलें की बाबा तेणी केदी व्हडली मिस्टेक केल्ली आसा. फूल शिरोडा टीम तेजे बरोबर आसलें 100%, पूण शैलेश आमचे बरोबर नाशिल्लो. तेका लागून आमी शैलेशा बरोबर ना हेचे फुडें हें आसा सांगूंक शकता. दुसरी गोष्ट, शैलेशाक मनोजान टोटल यूज करून घेतलेलो आसा आनी फक्त शैलेश जे मनोज जे सांगता ते शैलेश उलयतालो आनी शैलेश इतलो सारको मूर्ख म्हाका दिसून येता की आयज जेन्ना हे 10 जाणांचेर जेन्ना नोटीस काडटा तेन्ना सुद्दां शैलेश हे शेअर करता फेसबुकाचेर. जे भुरग्यांनी इतलें मरण काम केलें तेका लागून हे आपल्या लायफांतलो इम्पॉर्टंट टायम घातलो, आपलो पयसो घालून काम केल्लें आसा, त्या मनशाचे तो शेअर करता. खूब वायट दिसता. आनी हांव सांगूंक सोदतां की हे वाट लायली ती मनोज परबान वाट लायली आसा. जे पोस्ट घातले स्टार्टिंग फेसबुकाचेर, घरांतली गोश्टी आसा त्यो पयलीं घरांत डिस्कस करपाचे आसता आनी तेज्या नंतर तुमी सोशल मिडियाचेर येवपाचे आसता. तर हे जे पोस्ट घातले तेन्नाच्यान हें सगळें स्टार्ट जालें आनी विरेश बोरकाराक काबार करपाक आनी आरती काबार करपाक हे सगळे सीईसी मेंबर आनी मनोज परब जबाबदार आसा. तुम्ही आता म्हटलें तुमचें कितें चलता तें सगळें फेसबुकाचेर, तुमकां नोटीसी धाडले ते फेसबुकाचेर. सो आनी हे आतां सगळें तुमी इतले फेसबुकाचेरूच हें करून आनी आयज ही पार्टी हो तुमचो MLA सिरियस गेलो 39A तुमी सांगता हो इशू स्टार्ट जालो तो 39A चडया. सो हे तुमचे फेसबुकाचेर मनोज परब वाचलो तो आतां सिरियस गेलो म्हणून त्यो विरेशाचेर बेजार तुमची CC कमिटी हो मेन पाहून हे आहले पळय ते इन्क्लुडींग मनोज परब आनी अजय पाते. हेचे कितें आहा एक्चुअली की जेन्ना हांव डेली जेन्ना आमी थंय जेन्ना प्रोटेस्टाक विदेशाक सपोर्टिंगा वताले तेन्ना सगळे लोकांक आमी थंय पळयलो, पूण आमकां मनोजाचो सदांच आमी कमीपणा भासतालो. जेन्ना एक कॉलार जावपाच्या राती कडेन जेन्ना आमी हे केले सीएमान जेन्ना हे केले ते एक्सेप्ट केले तेज्या पयलीं त्याच दिसाक आमी जस्ट थंय आशिल्ले, ते दीस मनोज आशिल्लो आनी मनोज वॉज ब्रिफींग की थंयच्या हेका हाडलो तेणी कोणाक तेज्या विदेशाच्या आमच्या MLAच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या काही युथाक आनी बायलांक एक कडेन हाडलो, झाडापणाक उलोवपाक लागलो. ताचें कितें सांगपाचें आशिल्लें की ना तुमी आतां ताका कसो जालो तरी की उबान व्हरा म्हणजे कितें तो हेजे फुडें हांवें ताणें प्रोटेस्ट करपा नाका, जर तो प्रोटेस्ट केलो जाल्यार ताका प्रॉब्लेम जातलो. तितल्याक हांव थंय पावलो, हांवें तें आयकलें. हांवें स्पेशल टू मनोज हे चल्ला कितें जाल्यार मनोज म्हणपा लागलो तुका समजना काय म्हणपा लागलो विदेशाच्या हेल्थाचो प्रॉब्लेम आसा आनी मागीर हें केलें तो मनोजान सरळ सांगला आतां म्हणपा लागलो मनोज विदेश हॉस्पिटलाक वतलो आज नाल्यार फाल्यां, तो सारको वीक जातलो कारण खूब दीस जाले आनी ताज्या नंतर म्हणपा लागलो हांगा युरी बसतर ते म्हणपा लागलो फाल्यां सकाळ फुडें जेन्ना युरी बसता तेच्या विदीन फ्यू हेच्या भितर हो कॉल आउट करूं शकता कोण आमचो सावंत. सीएमान जर कॉल आउट केले तरी सपोज जर हे केले डिमांड एक्सेप्ट केले जाल्यार हो म्हणपा लागलो आमचो प्रोटेस्ट हायजॅक जातलो. आतां म्हजो क्वेश्चन हे अशें चिंततना मनोजान कित्याक चिंतुना की बाबा ते जर विदेश जर हॉस्पिटलांत वता जाल्यार आपूण कित्याक रावना. वॉट इज मेन इंटेंशन हेज्या वयल्यान म्हाका कळ्ळें की हाका ह्या प्रोटेस्टाक खंय तरी विदेशाची हे वाडटा हें पळयन मनोजाच्या खंय तरी प्रॉब्लेम जालो आनी मनोजान हेका खंय तरी बंद करपाचे पयले ट्राय केली आनी लकीली हो ताजो तेजो हो हे जावना तेज्या पयलें सीएमान आमचो तो क्लोज केलो. हेज्या वयल्यान आतां एक तुमी सांगात जर एक MLA जर ताजो सपोर्ट ना जाल्यार तो ताका दिसता तो पार्टी फुडें व्हरतलो. आतां एंटी पार्टी म्हण तेमी आतां आमचेर सगळ्यांचेर स्टॅम्प घातला. वॉट इज मिनींग ऑफ एंटी पार्टी आमी हेका म्हणटात रामाराव वाघा बरोबर एक आमच्या हेजो ट्रेजरर वता आनीक सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी वचून ताज्या बरोबर प्रेस घेता, बायट दिता. हो पयले आशिल्लो 2017 आशिल्लो तो BJPचो कॉन्टेस्ट करपी. 2022 ताणें आपा बरोबर केलो. 2026 ताणें काँग्रेसीक ZP सपोर्ट केलो. ह्या मनशा बरोबर जर
अजय खोलकर जर रावता आणि आमच्या एकुलतो एक आमचो लाडको MLA ताज्या अगेन्स्ट जर हे करता जाल्यार हाजो विश्वेश नायक तेजेर एक्शन घेतलो. विश्वेश नायकाची जबाबदारी आशिल्ली. दिस इज नॉट एंटी पार्टी एक्टिविटी. मनोज वता आणि थंय चिवट्यांनी हेजे समोर वचून मेळटा. दिवाळीक आमची चिवट्यांनी कोण आमचो शिंदे वचून मेळटा. दुसरो दिवाळीच्या टायमार डायरेक्ट वता आणि फातोडान हे शेअर हात शेअर हे आपली सीट हे स्टेज शेअर करता जाल्यार ही एंटी पार्टी एक्टिविटी न्ही. आम्ही ग्राउंड लेवलाचेर कांय करनासतना आम्ही आमच्या MLA आपयन आम्ही आमची मिटींग केली जाल्यार एंटी पार्टी खंयच्यात. म्हणजे तुमकां प्रॉब्लेम कितें आशिल्लो. तुमकां प्रॉब्लेम होच आशिल्लो. तुमकां प्रॉब्लेम हो आशिल्लो की आम्ही म्हणटा ते देशाच्या सपोर्टान आसपाक जायना. आता एक सादी गजाल मनोजाचो एक प्रॉब्लेम क्लियर करता तुमकां. सांग आता पळय आता तो हे सगळे करपाचे रिजन कितें आसतले. ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक स्वताचो एक पंच ना. मनोजाची गजाल सांगता. तो आज विदेशाचे पांय ओडपा लागला. कारण ताका खबर आहा ज्या वार्डाक जर पंच ना जाल्यार तो निवडून येतलो कसो. म्हणजे ताका ताजे पॉलिटिकल लायफ म्हणटा ते दी एंड आसा. आणि जर तेजे लायफ एंड आहा जाल्यार तो पार्टीचे लायफ एंड करपाक सोदता. तेका लागून आमी सांगता कितेंय जरी जालें तरी आमी पार्टी बंद जावपाक दिवची ना. आणि जर जालें जाल्यार तांकां तांचे हे फेस करचें पडटलें. कारण तेमी आमकां खूब त्रास केले. आमी आमची फॅमिली आमचे बिझनेस सोडून आमी सगळे सोडून आमी ह्या पार्टीक सपोर्ट केल्लो आसा. थँक्यू सो मच. म्हाका एक सांग, तुमी म्हटलें की मनोज तुमकां कांय इश्यू घेवंक दिनाशिल्लो म्हणून. अशें दिसता की मनोजा BJPच्या वांगडा खंय तरी सेटिंग आशिल्लें म्हणून तुमकां उलोवंक दिनाशिल्लो तुमच्याच पार्टीच्या भितरूच. एक मिनिट कंटिन्यू. आणि तुम्ही सेमच म्हटलें भुतानीच्या एका प्रोटेस्टाक वा त्या इशूआक तुमकां तिगा वचनाका सांगलें. सो डायरेक्टली आनी इनडायरेक्टली हें मातशें कितें हें कशें दिसता. म्हणजे त्या मेन इशूआक तुमकां तेन्ना भुतानीच्या एका ऑल गोवा प्रोटेस्ट करताले तेन्ना तुमी आर्जीच नासले आनी तो 6 or 7 month तेन्ना तुमचो मनोज परबय नासलो. सो हो सेम इशू हेजेरूच तो तुमकां ते मेन इशू घेयनाका बा म्हणून सांगपाक. So what has happened, when Bhutani issue येयलो तेन्ना तो मनोज परब आनी ते 7 months ब्रेका आसलेले आनी मनोज परब हांव चिंतीत आहा तेगे चिंतप ते कितें म्हणणे म्हणजे रस्त्यार येवन कांय जावपा ना. वी हॅव टू मेक रुल्स अँड रेग्युलेशन इन द असेंब्ली आनी तेणी ते लँड प्रोटेक्शन बील घातलेलें. सो तो तेजे हेजेर रावलो. पूण ग्राउंड लेवलाचेर लोक उलयता आनी तुका वोटींग लोकूच मारता. बिकॉज पीपल वॉन्ट्स आय कॅनॉट वोट 10 times. लोक मारता न्हू लोकांनी सपोर्ट जावं. सो असले इश्यू आहा जाल्यार तेणें भायर सरोंक जाय आसलें. कित्याक तो मागीर थिवींग कॉपेला इश्यू लागून भायर सरलो. सो भुटानी असलो सिरियस इश्यू लोकांक जाय आसलें कोणू जावं तो भायर सर यो तुगे बारीकशें उलय मागीर तुगे प्रेस घे ऑफिसा वचून आनी सांग दॅट रस्त्यार येवन जावपा ना. आमी एकठांय येवन एक कसलें बील हाडपाक जाय आनी तें गोंय साल्वार करूं. कॅरिंग कॅपेसिटी आनी सिलींग एक्ट तें हाडूंक जाय. सो तो कित्याक येयला तें तुमी म्हणजे तुमी विचारूंक शकता की मे बी वी नेवर नो तेंचे भितर कितें चलता. नाजाल्यार हे डावट क्रिएट जाता. जायते डावट क्रिएट जाले. BJP वांगडा तेजें सेटिंग आशिल्लें काय म्हणटा म्हणून I cannot assure you because see, he is hailing from TV. I am living in South Goa, so I don't know. But तुमकां हाडयताले न्हू तो issue. तुम्ही आता सांगता न्हू तुमकां हाडयतालो इशू सगळ्यांनी सांगलें की तो दिनासलो. ग्रामसभेकू घेवंक दिनाशिल्लो. खंय तरी तो सेटिंग करतालो ताका एक चॅनल आसलेलो न्हू GP, सो दॅट एक्सेस काडून घेतले आनी मागीर एक न्यूज सांगूंक लागलो ते एकामुखार फ्रॉम साऊथ गोवा की डोंट टेक इश्यूज. आता ते कित्याक लागून इश्यू ना ते ऑफिस बेरर्स आर द करेक्ट पर्सन टू टेल यू. तुम्ही केन्नाच असे रिझन सोदपाचो प्रयत्न करू ना. आमी जायते try केले. पयलीं तुम्ही खूब उलयताले मागीर सगळ्यात बंद केलें. आमच्या लेवलाचेर आमी घेवपाक लागले. नॉट ऑन द पार्टी प्लॅटफॉर्म. See, जीपीने एक्सेस सगळ्यांना See, काढलो. so what has happened basically from my side, I am from living from Kolwa. हांव ग्रामसभा सदांच पॉयंट काडप आनी स्क्रॅपयार्डाचे तुमगे केसीस चलताय. मे बी दे डोंट नो आय एम रनिंग सम केसीस. मागीर एक हरियाणा बिल्डिंग रियल एस्टेट कंपनी येयली आनी आमचे लोकल NGO आसलो द कोलवा कंज्युमर फोरम. सो तिचे प्रेसिडेंट जुदीत आल्मेदा बराबरूय आमी तो इशू घेतलो बिकॉज द प्रोजेक्ट वॉज कमिंग अंडर 17(2) अँड सनद कन्वर्जन. सो तेजेरय आमी TCP हावसा पासून कोर्टात झुजले
सो हे लेवलाचेर आमी वचून झुजले. TCP कोर्टा पासून ऑर्डर आमचे कडेन आसा. So I was separate and Madam Judith on with her consumer forum was separate. But असो ट्यून जालो की ते नरेटिव्ह फ्रेम करून लागले हांव दुसऱ्या वांगडा भायर वयता. समजलें न्हू? विरेश कितें घेवन See, Viresh he is capable enough. He will come out now right now because that's चोड जाला. This was our चोड time आतां member. जावंक ना दिसता ना, म्हाका. चोड जाले and he is coming out. तो भायर येता आणि तो सांगतलो ऑन करेक्ट मोमेंट. हे आमी ते जो प्रेस नोट आउट जालो न्हू, बेसिकली इट वॉज ऑन दॅट. सो वी आर ऑल 10 people. One of our member Lucio Ramcon, who is the PA of Viresh, he is out of country. So तो पासून आसतालो बट तो ना. तुम्ही सगळे विदेशा बरोबर आहा. आमी सगळे आरजी आसा. Revolutionary आम्ही स्वतः बरोबर आहात. सत्याबारा आम्ही सगळे आरजी आसा आधीपासून आणि जे आयडियोलॉजी असलेली आम्ही त्याच्या बरोबर आसा. बट वाय दे आर लिव्हिंग विदेशा बरोबर ना, आरजी बरोबर आहा तुम्ही. रेव्होल्युशनरी गोवन आणि विरेश आमचो MLA. आरजी वांगडा आसा काय विरेशा वांगडा आसा? विरेश is also- हांव विचारता कित्याक ना, हांव विचारता कित्याक जाणा, Alvin, तांकां सांगून Yes, we are with Viresh and party. We are Revolutionary Gowns Party and Viresh is one of the Revolutionary Gowns MLA, honorable MLA. एकूच आहा. So we are with the party. Then comes Viresh. Okay, so everybody who is in Revolutionary. बीजेपी कसो जाल्यार तुम्ही त्याच्या बरोबर आसतले. If तो आमकां सांगूंक जाय न्हू. If he is telling us that he is going to BJP, no. तुम्ही आसतले. तो बीजेपीक नाल्यार काँग्रेसीक तो वता म्हणटा न्हू. फाल्यां तो समज खंय गेलो जाल्यार तुमी सगळे त्याच्या वांगडा आसतले काय तुमी आरजीनूच रावतले? खंय वचो. तेणे पयले आमचे कडेन मिटींग घेवपाक जाय न्हू. इफ ही सडनली तो गेलो, हाव वी कॅन से. सो इफ ही टेल्स अस इफ ही इज गोइंग समवेअर, चल सांगलें समज जाल्यार. इफ ही सेज ही गोज टू BJP, नो. काँग्रेसीन गेलो जाल्यार? काँग्रेसीक गेलो जाल्यार नो. सॉरी. एक तेका आन्सर करता. पळय तो BJP काँग्रेसीक वचलो न्ही, ते आमकां पयलीं सांगचे परस तो तेजे ब्लॉकाक सांगतलो, तेजे कॉन्स्टिट्युन्सीचे मेंबरांक सांगतलो ते तांकां वोट करून इलेक्ट काडटले. तो तेजे दिशेन तो घेतलो. पूण आमी खंय वचपाचें तें कितें पळयता. हांव काणकोणचो, तो काणकोणचे इश्यू कशे घेवपाचे. तो आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सी प्रत्येक आपापलो मनीस आपापल्या कॉन्स्टिट्युन्सीक काम करतलो, कॉन्स्टिट्युन्सी सांबाळपाक, गोंय सांबाळपाक. तो विरेशान तेजे डिसिजन तो तेज्या ब्लॉकाक करून एक फायनली हांव तुमकां एक सांगता, ह्या सगळ्या हें जर पळयलें जाल्यार हेंचो एकूच एजेंडा आसा. हेजे कितें पळय विरेशाच्या अगेन्स्ट उलयताय तांकां नेक्स्ट टायम तो MLA जालो नाका. तेतून भितर हांव एक सांगता, तुमच्या प्रेस माध्यमांतल्यान मेसेज दिवंक सोदता, आमकां हें रेवल्युशन घडोवपाक हें करपाक ज्या मनशान तयार केल्लो तो एक मनीस स्टेजीर वचून एक उतर उलयतालो, मॉडर्न स्लेवरी नाका म्हणून. एक उलयतालो, तुम्ही पयलीं तेजे व्हिडिओ काडा, मॉडर्न स्लेवरी नाका, आमी पेनान काम करपाक जाय म्हणून. सो आयज जो आमचेर बी कितें तरी आमकां दिसता अन्याय जाला पळय, तो आमी मॉडर्न स्लेवर जावचे ना, ही मेसेज तांकां क्लियर आसा. आनी आमी बी हेजे मुखार जे काम करतले पळय ते पेन आनी पेपरानूच काम करतले. फेसबुकाचेर येवन हेजेर येवन आमचें कांयच जावचें ना. सो वी हॅव टू गो इन अ डेमोक्रेटीक वे, आनी त्या डेमोक्रेटीक वे जे जाता ते आमी एक्सेप्ट करतात. एक असं ते म्हणल्यार की त्यांचे एलिगेशन आशिल्लें की तुमी पार्टी स्पीड करपाक जाल्यार पार्टी टेक ओवर करपाक शकता म्हणून. तुमी म्हणलें की आतां तुमकां ऑलरेडी पार्टीन कन्वर्ट केल्या तेंच्यांनी, नोटीस केलेली, प्रेस नोट काडलेली. सो आतां तुमचो कितें तुमी म्हणटा की अजूनय तुमी RG मेंबर आसा. सो तुमी ती समज तुमी पार्टी टेक ओवर करपाक ट्राय करतली, पार्टी स्पीड करपाक करतली, महाराष्ट्रान जाल्यार तशें कितें करतली तुमी? कित्याक तुमी म्हणटा की अजून तुमी RG मेंबर आसा म्हणून. पळय पार्टी स्प्लीट करपाची न्ही. आमी मडगांव मिटिंगेक कितें सांगिल्लें, आमी आतां उलयला पळय की खंयच्या प्रोटेस्टा वचपाचें खंयचें ना, तें कांय जायनाशिल्लें. गोंय सांबाळपाक जें आमी स्टार्टिंगाक करताले पळय तें जायना. पूण आमकां दिसलो विरेश बाब करता काम, कितें 39 तेजी कॉन्स्टिट्युन्सीक वचलो, मागीर दुसऱ्या कारापूर सारक्या जाग्यार गेलो. सो तें आमकां तशें जाय आशिल्लें, आमकां पार्टीक तशें काम केल्लें जाय आशिल्लें. आतां विरेश जर फाल्यां तसो काम करता डेफिनेट आमी विरेशा कडेन आसतली पार्टी. आनी इवन फाल्यां तो करंट हें आसा पळय CC मेंबर आसा जावं ऑफिस बेरर आसा, तेमी तर फाल्यां प्रोटेस्टा वचून बसले, आमी वचूं तेंचे बरोबर. तेमी तो स्टेप घेवपाक जाय, की गोंय सांबाळपाक स्टेप घेवपाक जाय. फक्त ऑफिसान बसून हेका काडलो तेका काडलो हें जावचें ना. अशें म्हणटाले की पयलीं तेजें म्हणणें आशिल्लें की ना ते जाल्यार न्यू येतले म्हणून. आतां कितले न्यू मेंबर जाल्यात, खंय तेमी न्यू हें घेतला, कितें म्हणटा तेका आमी मेंबर न्यू मेंबर करपाक कांय घेवं ना. फक्त पार्टी बंद करपाक दिसतालो आनी कोण वयर बरें काम करता आनी सगळें उडपाक काम चला. ते तुमकां अशें की तुमी कितें करता, तुमी आतां मेंबर ना, सो एज अ RGP मेंबर उरपाक जाय म्हणून तुमी करता पार्टी लिगली तुमी तेंच्या अगेन एक्शन घेतले ना. ना पळय आमकां लिगली टर्मिनेट करपाक दिवं ना. हांवें नोव्हेंबर 22 तारखेक 25च्या तांकां ईमेल धाडिल्लो की म्हाका CEC नोटीस कित्याक येवं नाका म्हणून. सो तेणी म्हाका अजून रिप्लाय केल्लो. सो हांव अजून CEC मेंबर आसा, हांव चिंत्तां
ओके सो So, आज हे Yeah. आनी एक सांगू सोदिता ही पार्टी अंटील 2024 सावन सारकी चलोल्या जेन्ना लोकसभा इलेक्शन जालें न्हू तेन्ना सावन पार्टीचे गडबड कमेंट जाले आमगेली साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कमिटी ही कमिटी दोन कमिटी ह्यो नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट कमिटी आनी साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कमिटी ह्यो मिटींग जावपा जाय आसली ऑन रेग्युलर इंटरवल्स लायक क्वार्टरली वर्सा 4 जावपा जाय त्यो आज 2 वर्सां जाली आज आमचो साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाबरू भट तोवूय ना आमचो आरजीचो प्रेसिडेंटूय ना आनी आमी कितलें मागलें मातशें ही साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कमिटी मातशें पोतून हें करूया म्हूण कित्याक आमी जे भाशेन काम करताले सगळे एकठांय जावन मेळोन साऊथ गोवाचे ते लोक विचारूंक लागलो आमकां तूं मात कित्याक येयनाय ते भाशेन पयलीं घेताले ते भाशेन इश्यू सो हेका लागून ही मातशें आतां 24 सावन हें जायत वयता आनी कितें जालो हा पार्टीकू जेन्ना लोकसभा देखून आमी कॅन्डिडेट जो कॅन्डिडेट काडलो न्हू आमगे सावथाचो थिंगा इलेक्शन जाल्ली सो ती इलेक्शन जाली आनी सगळ्यांनी आपल्यागे वोट घायलो तेन्ना ती थिंगा ओपन कोन्न दाखोवपा जाय आसलो न्हू कोण कॅन्डिडेट तो कोणा चड वोट पडले ते सो हें कितें केलां तें सगळें कलेक्ट केलां आनी ते एनवेलोपाक घालून वयलां आमगे जनरल सेक्रेटरी शैलेश आहलो तो म्हणूंक लागलो ऑफिसां वताय सीसी बरें ओपन कोताय हें कितें लोक आमकां विचारूंक लागलो मागीर तें थिंग कित्याक वयल काय म्हूण हिंग कित्याक व्हरोना काय म्हूण सो एश कोन्न आज पासून आमगे पार्टीक आज पासून इलेक्शन म्हणून जालें न्हय केसलेय पोस्टाक ब्लॉक कमिटी जावं आनी कितेंय जावं फकत हँडपीक जाले सो हेचो हें हांव सांगोक सोदी तें हें कित्याक आज पासून कितें तें कॉन्स्टिट्युशनाचेर कितें आहा तें आमकां खबर ना बट एश कोन्न हें जावपा जाय आसलें तें जालें ना हे इलेक्शन जावन प्रेसिडेंट जावं जनरल सेक्रेटरी जावं ओ ट्रेजरर जावं हे मिटींग घेवन ते डिसायड जावपा जाय आसलें न्हूय आपल्यागे कोण फेवरेट आहाय तेमी आतां इवन सीईसी देखून आज तुम चोयताय आज सीईसी देखून सगळे मेजॉरिटी तेगे आहाय ही सीईसी कितकोन जालोली इलेक्शन जालें न्हय सो देखले तुवें आतां म्हटलें तुमी आतां कितें काम करताले तिका सगळे कडेन तुमचे पयशे तुमी मोडल्या आनी पार्टीचे कांयच दिवंक ना पार्टीचें डोनेशन येतालें सो लोक म्हणटाले ती खबर सारकी तर कित्याक पार्टीन केन्नाच डोनेशनाचो हिशोब दिवंक ना सो कोणें घाल्लें कोणें ना सो अशें तुजें सांगपाचें तें आतां सारकें टू पार्टीसून आमकां कांयच मेळना बट केन्नाय आमी गरज पडली न्हू आमी मागोन घेताले भीक मागताले मीन्स हें रेवल्युशन मुखार व्हरपाक कित्याक पेट्रोला जाय पडटाले आरटीआय घालूं जाय पडटाले सो हेका लागून ते मुखार व्हरून आमी अशें करून आनी आमकां लोकांनी थोड्यांनी नो पूण पार्टीचो आजून हिशोब ना तर कितलें डोनेशन येयलें इनकम एंड एक्सपेंडिचर कोणाचें डोनेशन येयलें That party donation, no, Manoj Parab have taken a press and तो म्हटालो वेबसायटीर सगळें आसतलें. Today the website is not working. So the office bearers and the CC they should put it out in public. Because लोक विचारता तूं म्हणटा तें सारकें. सो पूण एकाउंटान तुमच्या घोटाळो जालो तर सो म्हणजे हिशोब ना The office bearers has to tell this. They are the main ना people तुम्ही पहिले sitting there. मेंबर आले न्हू सो हितून म्हणजे अकाउंटिंग तुमच्या हें जाल्ला सो हिशोब ना See, आमकां जेन्ना इलेक्शन जाता न्हू द पॅम्पलेट्स एंड लिटल बीट ऑफ बॅनर्स आमकां ऑफिसांचो मेळ्ळे बाकी आनी कांय ना या चल